बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलित याजक दावन मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज मार्चची 9 तारीख. प्राचीन काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो बुधवार. मार्चच्या या 9 तारीखेर आम्ही रोमाची सान फ्रान्सिस हिसो उडास आम्ही काढता. ही एक काजरी स्त्री, एक आवय, एक विधो आणि एक मिस्टिक. 1384 इसवेंत इटलींत तिचो जल्म जाता. कोवेंताक रिगोंक जाय म्हणून तिका वर्ती आशा आसली, पूण आवय बापायनी तिका ओप्पिगे दिनातल्यान तांच्या कुशेक खाल जावन ती 13 वर्सां प्रायर लॉरेन्झो म्हणच्या तरणाट्या लागीं लग्न जाता. कुटुंबाची जबाबदारी फाळचे सांगता फ्रान्सिस त्या वेळार झुजू आणि सांक्रामिक पिडेक वळख जाल्ल्या लोकांची सेवा करताली. कोरोना एक सांक्रामिक पिडा, जायतो लोक कोसतलो. तशीच त्या काळार आसल्या सांक्रामिक पिडेक वळख जाल्ल्या लोकांची सेवा करचेतय ती मुखार असली. सांगतच झुजांत घायिल्ल्या लोकांक. 1409 या इसवेंत लॉरेन्झो तिच्या घोवाक झुजा बाबती जैलाक वचचें पडटा. 5 वर्सां तो थंयसर कश्टता आणि फाटीं येता आसतना तो एक पिडेस्त व्यक्ती जावन फाटीं येता. आता ह्या संदर्भार फ्रान्सिसान आपणाच्या पिडेस्त घोवाची साखरी करची पडली. रोमांत एक प्लेग, एक सांक्रामिक पिडा विस्तारलेले वरवीं तिका आसल्या तेगा भुरग्यां पैकी दोगांक तिणें होगडायचें पडटा. 2 भुरगीं मरतात. फ्रान्सिसान आपणाचें कितें आसलें आस्त बोदीक तें सकड विकता आनी दुबळ्यांक, कश्टतल्यांक आदार दिवचे खातीर ते पयशे ती वापरता. आणि हे पयशे पावनातल्या वेळार घरान घरा वचून ती भीक मागता. ह्याच संदर्भार ती रोमांतल्या थोड्या चलयांक, स्त्रियांक ओट्टू करून दयाळ्याच्या करण्या खातीर, हेरांक कुमूक करच्या कामा खातीर त्याग, सॅक्रिफायस करूंक उलो दिता, भीक मागूंक प्रेरण दिता आणि पयशे जमो जाल्ले ते गरजेवंतांक वांटता. तिचो घोव 1436 इसवेंत अंतरता. सुमार 40 वर्सांची कुटुंबाची जिणी तांणी सांगाता सारली जावन आसा. त्या उपरांत ती आपणे स्थापलेल्या समुदाया सांगता आपणाचो वेळ मागण्यांत आणि ध्यानांत ती करसिता. आणि अखेरेक मार्चच्या 9 तारीखेर 1440 इसवेंत इटलींत ती अंतरता. रोमाच्या सान फ्रान्सिस आमा पसोत विनंती कर. भाऊनो आणि भगिनीनो,
देवाच्या उतराच्या नियाळा खातीर आमचे गमन आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी कोंचोवया. जोना प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. 3रो अध्याय वळी 1 तावन 10 पर्यंत. सर्वेस्पराचे उतर दुसरे पोवटी जोनाक पावले. उठ आनी निनिवेक त्या व्हड शहराक वच आनी जे सगळें हांव तुका सांगतलो तें त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. जोना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे एक भोव व्हड शहर. तांतल्यान सोलोन वचूंक 3 दीस लागताले. जोना शहरांत भितर सरलो आनी 1 दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो. फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो. निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशें ल्हानांनी गुणये वस्त्रां पांगोरली. ही खबर निनिवेच्या रायाक पावली. तो आपल्या शिंयासना वयलो उठलो, आपली वस्त्रां ताणें काडली, गुणये वस्त्रां तो न्हेसलो आनी गोबरांत बसलो. उपरांत ताणें निनिवेंत अशें परगट करूंक लायलें. रायाचे आनी ताच्या अधिकाऱ्यांचे फर्माण हें: मनशां आनी जानवरां, गोरवां आनी बोकरे कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं. मनशां तशें मनजाती गुणये वस्त्रां पांगरो आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारो. जण एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हातांक लागून आसतलो जुलूम सांडू. कोण जाणा, एखाद्या वेळा देव आपले मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना. देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. तांणी आपले वायट चालीक पाट केली हें ताणें पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलिलें. ताणें तें तांचेर धाडूंक ना. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भौन आनी भयणीनो, तुमी खंयच्याय एका व्यक्तीचें भाशण आयकून, उलोवणें आयकून ताचे तावन प्रेरीत जाल्ले आसा गी? जावं पुरो युट्यूबार, जावं पुरो व्हॉट्सॅपार, जावं पुरो फेसबुकार, वा अशेंच तुमी जावं पुरो एका रेतीरे गेल्ल्यात, वा एका संभ्रमाक गेल्ल्यात, वा एका फंक्शनाक गेल्ल्यात, वा एकडे मिसाक गेल्ल्यात, थंयसर जावं पुरो याजकान दिल्लो शर्माव, जावं पुरो एका लायकान दिल्लो नियाळ, खंयचोय जावं दी, तो तुमकां इतलो लागलो की त्या उपरांत त्या व्यक्तीन दिल्ली हर एक भाशणां तुमी आयकल्लीं आसात. आतां ह्या काळार कितें जाता काय म्हळ्यार हर एक युट्यूबार मेळटा. सो त्या व्यक्तीची भाशणां नियाळ शर्माव कितें आसात आमी थंयसर वचून आयकूंक साध्य जाता. अशें तुमी केल्लें आसा गी?
आणि त्या व्यक्तीच्या उतरतावन शिकवणेतावन प्रेरित जावन तुम्ही तुमच्या जिवितांत बदलावन केल्ली उडास आसा गी? मात्र नाही, त्या उतरतावन त्या भाशणातावन त्या शिरमावतावन तुमकां इतले प्रेरण मेळ्ळें की त्या विशयींत तुम्ही हेरांक सांगलेलें आसा, हेरांक फॉरवर्ड केल्लें आसा. वय की न्ही? खंडीत जावन असलो अनुभव तुमकां आसतलो. एका व्यक्तीची उतरां, एका व्यक्तीचो नियाळ, एका व्यक्तीचो शिरमाव इतलो बरो लागलो. त्या उपरांत ताका आनीकय आयकुया म्हणून मन जाल्लें. त्या उपरांत ताचे तावन प्रेरीत जावन ताच्या उतरा प्रमाणे जिवितांत बदलावन हाडली. मात्र न्ही, ताचें उतर आयकूंक हेरांकय प्रेरण दिल्लें. अळे हे मागणें आसा, अळे हो रेतीर आसा, हो शर्माव आसा, दया करून आयक, भारी बरें आसा. हांवें आयकलें, म्हाका मस्त बदलावन जाली. अळे तूंय आयक, तुकाय बरेंपण जातलें. अशें केल्लें आसा गी. पळोवन न्ही भयणीनो, अशेंच घडलें आयच्या पयल्या वाचपाक. जोना प्रवादीच्या पुस्तकांतावन आमी तें वाचप आयकल्लें जावन आसा. निनिवेच्या सगळ्या शहरांत जे कितें देवान जिणी बदलावनेचो संदेश परगटूंक जोनाक आदेश दिल्लो तो परगट करीजे जाल्यार सुमार 3 दीस जाय असले. निनिवेचो लोक पातकी जावन आसलो. तांणी जिणी बदलूचे खातीर देव तांकां एक अवकाश दिता आनी हो विशय तो जोनाक थंयसर परगटूंक सांगता. जर जोनान सगळ्या निनिवे शहरांत हो संदेश परगट करीजे जाय जाल्लो जाल्यार ताका 3 दीस जाय असले. पूण कितें जालें? जे कोणे ताका पयल्या दिसा ऐकलें तांणी तो संदेश हेरांक सांगलो आनी हो संदेश जगलेल्या भाशेन विस्तारलो. पावस सुरू जावच्या टायमार जगलाने आसता न्ही, आनी ते जगलाने कशें येता म्हूण तुमकां कळीत आसा. तितलें फास्ट दोळे उक्ते करचे पयले जगलाने येवन गेले. तशेंच जे कितें पयल्या दिसा जोना प्रवाद्यान परगट केल्लें तो संदेश जगलेल्या भाशेन सगळ्या निनिवे शहरांत पावलो. आनीक 2 दीस ताणें वचचें आसलें, पूण दोवेच्या पयले ताचो संदेश पावलो. सुरवेच्या 40 वरां भितरच सगळें शेर पातकेजीनी वळखता, देवा थंय पाटी परतता. पळया, हांगासर वाचपाचेर तुमी गमन दिलें गी. निनिवे एक भोव व्हड शेर, शेरांतल्यान सोलोन बसूंक 3 दीस लागताले. जोना शेरांत भितर सरलो आनी 1 दीसभर चलत वचून अशें परगट करूंक लागलो. फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो. निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशेंच ल्हानांनी गुणीय वस्त्रां परगट पांगोरलीं. ही खबर निनिवेच्या रायाकी पावली. पळया, जोना प्रवाद्यान वचून रायाक सांगलें न्ही, ताका ही खबर पावली आनी खबर पावल्यांच तो एक आदेश दिता की
रायाचे आणि त्याच्या अधिकारींचे फरमान हे हर एकलो आपली वाईट साल सांडू आणि देवाते पाठीं परतो पळया. एका दिसा परगटलेली खबर रायाक सहित पावली आणि रायान आता जिनी बदलूंक आदेश दिलो. जे कितें जोनास सांगतालो ताका रायान आपणाची संपूर्ण संमती दिली. भाऊ न्हू भयणीनो, अशी एक इंग्लिशांत सांगणी आसा. A lie can get halfway around the world before the truth even gets its shoes on. आता आम्ही भायर वचोचे जाल्यार मोचे शिरकायता न्ही वा शूज घालता. आता ही सांगणी सांगता की सत कोबरेन भायर वेचाक वाणो शिरकायत आसतनाच फोटींची कोबर अर्दो गांव भोंवून जाता. पळया भायसरतना कितें करतात की म्हळ्यार भुरगीं आसा जाल्यार भुरग्यांक पयलें भायसरयतात आनी उपरांत वडिलां भायसरतात. आनी भुरगीं थोडे पोटी बारीच उपराळी जाल्यार हांगा आवय बापायन अर्दे भायसरतना ती अर्द्या वाटेक वचून जातात न्ही. तशीच ही सांगणी म्हणटा की सतान वानो शिरकावच्या पयलेंच फोटींची खबर अर्दो गांव भोंवून जाता म्हूण. हे सताच्या की फुटकिऱ्या खबरेक आज चड पब्लिसिटी मेळटे आसा. आज सताच्या की बऱ्या खबरेच्या की वाईट आणि फुटकिरी खबरच आमकां चड आयकूंक मेळटा. भाऊ न्ही भयणीनो, हे फुटकिरी खबर आसा पळया ती इतली रोसाळ आसता की इतली आकर्षक आसता की आयकूंक इतली मधुर आसता की ती सांग्यान जमून जाता. त्या विशयेन चिंतूंक जावं दी, त्या विशयेंत सतगी फटगी म्हणून आमी विमर्शो करूंक वचना. फाटल्याच दिसांनी जाल्ली एक गजाल तुमकां सांगता. युक्रेन आणि रशियामध्ये गलाटो चलते आसा. युक्रेनांत आमचे जायते तरणाटे MBBS शिकपा खातीर गेल्ले आसा. आता झुजा वेळार ते थंयसर शिरकले आणि तांणी व्हिडिओ करून सांगले की आमी कश्टांत आसा म्हणून. आणि आमच्या सरकारान येदोळसोर कांय केल्ले ना, त्या देखून कांय तरी करीजे आमचो जीव राखचे म्हणून. आणि सरकारान थोडे प्रयत्न केले आणि थोडे तरणाटे पाटीं गांवाक आयले आणि की थोडे शिरकल्यात ते तांणी बऱ्या रितीन येवंचे पसोतो आमी मागया. तशें आयिल्ल्या एका तरणाट्यान हांगासर ताका विचारलेल्या वेळार तो म्हणालो की आमच्या सरकारान, भारत सरकारान युक्रेनाक वचून आमकां सोडयल्लें वा हाडल्लें न्ही, बदलाक आमी शेजारच्या राष्ट्राक वचोचें आसलें. युक्रेन सोडून आमी भाय वाटेन आनी एका राष्ट्राक वचोचें आसलें. त्या राष्ट्रांतून आमकां तांणी उखलून हाडलें सोडून भारत देश युक्रेनाक गेल्लो ना, थंय वचोंक तांकां तितलें धैर्य ना म्हणालो. हें ताणें सांगलें सत, कित्याक तो युक्रेनांत आसलो थंय जावन तो आयिल्लो. आता
हांगसर कितें केलें म्हळ्यार ताणें सांगलें तें उतर घेवन पाटीन ताकाच गाळी येटून आनी एक व्हिडिओ केलो. भारत सरकारान तुका सोडून हाडला, तुका उपकारी मोन्ना, तशें तर तूं कितें आयिल्लोय, तुवें थंयच रावच आसलें, तशें अशें म्हणून जे कोण हांगाच्या सरकाराक सपोर्ट करता तांणी असलो व्हिडिओ करून व्हायरल केलो. आता ह्या तरणाट्यान सांगल्या उतराच्या की ताका अटॅक करून केल्लो व्हिडिओ चड व्हायरल जालो. पळया, हे एक निदर्शन हांवें तुमकां दिलें. तुमी असलीं जायतीं निदर्शनां तुमच्या मोतीक हाडी येता. कितें म्हळ्यार स्वताच्या खोबरेच्या की वायट खोबरो चड पब्लिसिटी जोडटा, तें व्हायरल जाता. आनी प्रत्येक जावन राजकीय पार्टी अधिकारार आसचे खातीर असल्यो फुडकिऱ्यो खबरोच क्रिएट करून फायज करता. हो नियाळ सुरू करच्या पयलें हांवें फेसबुकार एक व्हिडिओ पळयलो की एक मंत्री न्हय तो, बगार अधिकारांत आसच्या पार्टीचो एक MLA म्हणटा की, एक MP म्हणटा की रशिया आणि युक्रेनामध्ये 100 वरांचो खदाना विराम हाडूंक कारण जाल्लो आमचो भारताचो प्रधानमंत्री. थंयसर रशियान 100 घंटे झूज करना म्हणलें लोकांनी सुरक्षीत जाग्याक वेचे खातीर. आता हांगा हो मंत्री म्हणटा की, हो MP म्हणटा की तें भारताच्या प्रधानमंत्रीन सांगून केल्लें. पळया कशें ह्या एका खबरेतावन, ह्या एका गडितातावन फायदो जोडूंक पळयतात आपणाच्या स्वार्था खातीर, आपणाच्या फायद्या खातीर, आनी तें चड व्हायरल जाता. सत आनी सताची खबर फोटीच्या खबरे तितली वेगान पाशार जायना. कितें म्हळ्यार सत आमकां कन्फ्रंट करता, आमकां फूड करता, आनी तेन्ना त्या सताच्या खबरे प्रमाणे आमकां जिवंक प्रेरण मेळटा वा एका रितीचो दबाव आसा. नेगी आता हेरा विशयंत एक खबर म्हाका गांवार गाजोव येता. ताचे तावन म्हाका कांय चॅलेंज मेळना. नेगी तेंच जर एकल्यान म्हज्या जिणेंत आसा तें वायट दाखोवन दिलें जाल्यार वा म्हजी अस्कताय सांगून दिलें जाल्यार ती सताची गजाल. पूण कितें जालें, ती खबर म्हाका आतां चॅलेंज करता. आरे तूं अशें करताय, अशें करचें सोमाने, त्या देखून तुवें तशें करूंक जाय. फुडकिरी खबर, गॉसिप, खबरो आमकां चॅलेंज करना, त्या देखून आमी ते तक्षण पाशार करता. पूण बरी खबर, स्वताची खबर आमकां कन्फ्रंट करता, आमच्यो काळ्यो जागो, आमचे अस्कताय दाखोवन दिता, आनी तेन्ना तें बदलूंक आमकां एक दबाव आसा. त्या देखून स्वताची खबर पाशार जायना, फुडकिरी खबर वेगान पाशार जाता. पूण हांगासर पळया, निनिवेचो लोक जे कितें पयलींच्या वरांनी जे कोणे लोकान आयकल्लें ताका तक्षण हेरांक सांगतात, आनी अशें एका दिसानच सगळ्या शहरांत ती खबर पावता. ती बरी खबर तांकां कन्फ्रंट करता जाल्यार, तांची अस्कताय दाखोवन दिता जाल्यार, तांचो नाश जातलो म्हूण तांकां सांगता जाल्यार
ते ती स्वतःची खबर वळखतात, ताचे तावन चॅलेंज जोडतात आणि आपणाची जिणीच बदलतात. आणि हानी जिणी बदलल्लें पळोवन आता देवूच ताचें मन बदलिता. त्या वाचपाच्या 11 आसा पळया, त्या विघ्नाविशीं ताणें आपलें मन बदलिलें, ताणें तें तांचेर धाडूंक ना. देवानच ताचें मन बदलिलें आनी जें कितें विघ्न तांचेर धाडूंक ताणें चिंतलें तें धाडूंक ना. भोवन आनी भयणीनो, ही जावन आसा क्रिस्ती खोबरेची महिमा, सकत बळ, प्रभाव. आणि हांव आनी तूं जावन आसा ह्या संदेशाचे संदेशकार, मेसेंजर. बरी खबर वांटतेले. आयच्या वाजेलांत लोक विचारता, आमकां तूं मेस्साया म्हणून एक खुणा दी, एक सायन दी, एक प्रूफ दी. जेजू म्हणटा जोना प्रवाद्याच्या की दुसरी खुणा नांत म्हणून. जोना प्रवाद्याचें कितें जालें? लोकान जिणी बदलिल्लें देवान पळयलें आनी देवान हाडूंक आसलें विघ्न हाडूंक ना. भोवन आनी भयणीनो, पळया, आमचें जिवीतच एक बरी खबर जाता. ह्या क्रिस्माच्या काळार मात्र न्ही, हेर दिसांनी सयती आमी उलोवचें बरें उलोवलें, आमी करच्यो बऱ्यो करण्यो, आमचें बरें नडतें, आमची साल, आमची सुसनिकाय, आमची दयाळाय, हें सकड हेरांक एक संदेश जावंक पावता, हेरांक एक खुणा जावंक पावता. ते क्षुल्लक म्हूण आमकां दिसोंक पुरो, तें व्हड व्हड काम न्हय म्हूण आमकां दिसोंक पुरो. पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो, कितेंय क्षुल्लक तें आसूं, पूण व्हड परिणाम ताचे तावन जावंक साध्य आसा. देवूच आमकां असली बरी खबर प्रगट करच्याक ताचो संदेशकार जावन विंचता. तर हांवें आनी तुवें कित्याक जोना बरी जावंक नजो? हांवें आनी तुवें कित्याक त्या निनिवेकारां बरी जाय नजो? बरी खबर हेरांक प्रगट करूंक, हेरांच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक? खंडीत साध्य आसा. हे क्रिस्माच्या काळार अशें आमी करयांगी. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सांगता की आमची जिणी बदलावन केवल भायल्या संगतीक आनी करण्यांक सीमीत जावंक नजो, बदलाक ती एक भितरली वाडावळ जावंक जाय. यज्ञ बलिदानांनी तुका समाधान ना, होम बलयो ओपून दिल्यारय तुका नाका. तर देवाक कितें जाय? एक मन वता तें बलिदान जावन आसा, एक खालतें काळीज, दुखेस्त आनी खालतें काळीज. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, करिज्माच्यो सर्व करण्यो आमच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक एक हातेर जावं दी. आनी हें बदलावन केवल भायल्यान मात्र न्हय, हेरांच्या देखीक मात्र न्हय, बदलाक आमचें तें नीज बदलावन जाल्या म्हूण दाखोवच्याक साक्ष जावं.
दुखेस्त आणि खळतें काळीज मुझे ते रस देवा म्हणून मागोनो हे कीर्तन आता आम्ही ध्यान करूया. श्लोक. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. काकुळदरा देवा मुची काकुळद कर. भोवकन वळ्या देवा मुचे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मोन मुझे तें आसा कर. तुज्या दोळ्या मुकलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो मुझे तावन काण वरी नाका. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना, आसल्यार हांव ती भेटयतो. होम बलियो ओपून दिल्यारय तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदानच एक कलतें काळीस. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन भयणीनो, युक्रेनांत शांती स्थापन जावचे खातीर आमी मागया. सांगतच आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. ब्रदर किरण लोबो कर्मिलीत, ॲलिन सल्डाना बसवेश्वर नगर बेंगळूर, लिम्शा ऑलिवेरा साकिनाका मुंबई टाउन, निकोल मिनेझस न्यूझीलंड टाउन, मेरी लोपेज कुमटा कारवार टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर विशेष रितीन मागता. ते सांगता देवादीन फादर रिचर्ड कॅस्टेलिनो कर्मिलीत हाका सर्विस फॉर देव सस्निक विषय फोव करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. ही बरी खबर हो नियाळ हेरांक वांटोवंक विसरा नाकात. जे कोणाक हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचे नाव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव तें चुकोन आसतना आदल्या दिसा राती धाडून दिता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.